बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. म्हज्या मोगाचेनो आज पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताची वर्ती परब जावन आसा. आज इस्टर. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळीच्या वेळार आमी त्या सोम्याक अर्घ दिवंक, आराधन करूंक, स्तुती करूंक ताच्या मुखार आमी हजर जाल्या. त्या देवाचे उतार आमकां म्हणटा की जुवांव प्रमाणे शुभ अर्थान 1:20 एक पयली वळी. आयतारा फांत्या फरार उजवाडच्या आदी आयतारा फांत्या फरार उजवाडच्या आदी मागदल्याची मोरी फोंडासरची आयली. थंय समाधीच्या तोंडाक दवरलेली शिळा फाटी लोळयल्ली तिणें पळयली. आयतारा फांत्या फरार आमी आज आयतारा फांत्या फरार आसा. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळी 5:30 वरांचेर येवकुरिस्तांतल्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक पळोवंक आमी जण एकले हजर जाल्या मुखार. तवळती सिमांव पेद्रू आनी जेजूक मोगासो जावन आसल्या शिसा लागीं धांवोन येवन म्हणाली, सोमियाक फोंडांतलो काण व्हेला आनी ताका खंय दवरला म्हूण आमी नेणाव. तेन्ना पेद्रू आनी तो आनी एकलो शीस समाधेसरशी भायर सन गेले. ते दोगी धांवात गेले, पूण तो आनी एकलो शीस पेद्रू प्रास वेगी पावलो. ताणें बागोवन तीण पळयतना धरणीर पडलेली सणाची वस्त्रां ताका दिसली, पूण तो भितर गेलो ना. ताच्या फाटल्यान सिमांव पेद्रू येवन सीदा समाधे भितर रिगलो. थंय ताणें धरणीर आसलेली सणाची वस्त्रां देखली, पूण जेजूच्या मस्तकाक रेवडलेलो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रां सांगाता नासतना वरे विंगड दवरलेलो ताका दिसलो. तेन्ना समाधेसरशी पयले पावलेलो तो आनी एक शिसी भितर सरलो आनी ताणें देखले आनी सत मानले. तो मेल्ल्यांतलो परत्यान जिवन मेल्ल्यांतलो परतून जीवन जाला म्हणून सत मानले. म्हज्या मोगाचेनो आज पुनर्जीवन जाल्ल्या त्या सोम्याच्या सांगाता आमी जण एकले हजर जाल्या. आयचो वर्तो दीस जावन आसा. आज ताची काकूत आमी मागून घेवंक ह्या लायनीर आमी हजर जाल्या. मार्क चॅप्टर 6 वर्स 34 आमकां म्हणटा की अशें मोशव्या वयलो सकला देंवतना जेजून वोडयेक लोकां जमो पळयलो. गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी गवळी नातल्या बकऱ्या बरी ते आसले देखून ताचे काळीज मोवाळले. ताचे काळीज मोवाळले. कित्याक आज देवाचे उतर म्हणटा की ह्या सगळ्या लोकांक पळोवन जेजूचे काळीज मोवाळले, जेजूचे काळीज बिरमोतीन भरले. आज त्याच जेजूचे काळीज आमचेर आज मोवाळटले. कित्याक म्हळ्यार आमी कश्टान आसा, दुखान आसा, असमाधानान आसा जावं फुरो आज आमी जण एकली ह्या आराधनाक मागण्याक हजर जाल्या. आज तोच जेजू आमचेर काकूत कर देंवयतलो. मात्र न्हय आमच्या हर एकल्यांचे उण्यापण आसकत काय पयस कन ताची काकूतीची दैवीक सकत आमचेर देंवन येतली. त्या खातीर ह्या आराधनान भाग घेता आसतना आमची काळजां, आमची मनां, आमचें जिबीत पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या हातान आमी दिवया. कित्याक आज वर्त बापान सर पदवी आपल्या पुता जेजू क्रिस्तच्या हातान दिला. आकाशच्या वयर, ह्या आकाशच्या खाला, भुमीच्या वयर, पाताळी सर पदवी बापान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक दिला. सगळी एक घडीभर आमी दिमी घालया आनी उंड्याच्या रुपार आमच्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां मेळोवंक घेवच्या जेजूक ताची काकूत मागून घेवंक आमी तयार आसतना आज सगळे आमी ते जेजूक आराधन कर म्हण ह्या वेळार. मुगाळिश्टाचे येसू वंदितां तुका, सोडवणदाराचे येसू वंदितां तुका. मोगाळिश्टाचे येसू वंदितां तुका, सोम्याक आमी वंदन कर म्हणया. सोडवणदाराचे येसू वंदितां तुका, खालत्या बोळ्याचे येसू वंदितां तुका. त्या येवकरिस्तांतल्या जेजूच्या आमचे दिश्ट कांसोया म्हज्या मोगाचेनो.
सगळ्या लोकांक पळोवन ताचे काळीज खण वाडले, ताचे काळीज बिरमोतीन बुडले. आज बिरमोतीन बुडले काळीज ह्या युक्रेस्तांत आमच्या मध्ये आसा. भुकेल्ल्या लोकांक ताणें जेवण दिले, ताचे उतार धाडन तांकां शिकोवन आत्मीक घटाय दिवन तांकां परत तांच्या घरा फाटी धाडले काळीज आज आमच्या मध्ये आसा. आज बिरमोतीन भरले काळीज आमच्या मध्ये आसा, खुरपेन भरले काळीज आमच्या मध्ये आसा. हे जेजू बळ्या आनी काळत्या काळजाच्या खर काळीज मुझे तुझ्या काळजासारखे म्हणून मागया. आज तुम्ही म्हज्या पुताचे काळीज, म्हज्या दुवेचे, म्हज्या घोवाचे, म्हज्या बायलेचे, म्हाका कोणे दुखयला, कोणाचेर हांवें राग दवरला, तांची काळजा तुझ्या काळजासारखे कर म्हणून मागया. आज पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची सकत आमच्या आमच्या कुटुंबाच्या सदांच्या दिवून येऊ दे. जे कितें पोरणे आसते गेले नवे आज आमच्या मध्ये उदयोन आयला. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू जिवंत जाला. हालेलुया. जिवंत जेजू आमच्या मध्ये हजर आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. महिमा तुका महिमा तुका महिमा तुका महिमा तुका महिमा तुका स्तुती तुका. पुन्हा जिवंत जाल्ल्या जेजू आज मरणाचे तुवें जैत वेले, पिडेचे तुवें जैत वेले, सगळ्या देवसराच्या सक्तीचे तुवें जैत वेले. म्हज्या कुटुंबांतल्या सगळ्या वायटाचेर, खोट्यापणाचेर, काळोखाच्या पदवेचेर, सगळ्या वायट सांगलेचेर आज जैत आमकां लाभून दी जेजू. तुझ्या अमोरीक रक्तान या सकाळीच्या वेळा आमकां धुवन नितळ कर. आमचे उण्यापण अस्कत काय पयस कर. तुझे काकुतीचे रगत, तुझे बागेवंत रगत आमचेर, आमच्या कुटुंबाच्या सहसन्यांचेर, आमच्या भुरग्यां बाळांचेर, आमी कामाक वयच्या सुवातेचेर, आमच्या बॉसाचेर, आमच्या हाताखाल कामाक असल्या भाव भयणांचेर आमी येताना वेता आसतना तुझे अमृत संरक्षण या वेळार मागूंक येता आसतना खंयची सकत, खंयची पदवी, खंयची वायट सकत आमकां कोणाकी हात लायना जावं दे. हालेलुया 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 हालेलुया. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान आमच्या मध्ये बरी टेस्टिमनी आसा. ह्या टेस्टिमनीचेर आमी ध्यान दिवं. कित्याक म्हळ्यार ह्या 40 दीस आराधनान जायत्या लोकांक जेजून हात लावन बरेपण लाभयला. त्या खातीर ह्या टेस्टिमनीचेर आमी ध्यान दवरन ही टेस्टिमनी आयकून त्या धन्या जेजूक आमी अर्घा दिवया. हांव अलोयशा रॉड्रिक्स आनी हांव 14th आसा आनी हांव खार रावता. आज धन्या देवाक काळ जाता नरका आनी वाकणता म्हज्या मागण्या आयकल्या पासत. जायते वर्सांतून म्हजे आनी म्हज्या भावाचे उलोवणे बंद आसले. जायते अनफॉरगिवनेस आनी बॉन्डेजीस आसले. हांव ताचे कडेन बेसावी घेयन नासलें. हांव रोज 12 मिनटाचो व्हिडिओ पळयत आसतना तेन्ना हांवें देवा कडेन म्हजे मागणे समर्पण दिले की तूं म्हजे आनी म्हज्या भावाची अनफॉरगिवनेस बॉन्ड ब्रेक कर. एक दीस जेन्ना हांव म्हजे मागणे करत आसतना माते 5, 20 आनी 2 बळीत देवाचें उतर अशें सांगता की जर आमी आमच्या भाव या भयणीक बक्षिना तर आमी जे सॅक्रिफायस देवा लागीं करता ताचे कांय अर्थ ना. आनी त्या उतरांनी म्हजें काळीज बदल्लें. हांवें डिसायड केलें की हांव म्हज्या भावा कडेन बॉक्सांनी मागतलें आनी बेसाव घेतलें. आनी हांवें तशें केलें. आनी त्या दिसतून म्हाका अशें रियलायज जालें, फील जालें की हर एक बॉन्डेजीस, अनफॉरगिवनेस आनी ज्यो प्रॉब्लम्स आमचे मदें आसले ते सगळे ब्रेक जाले. म्हूण हांव धन्या देवाक अर्घा आनी वाकणता. म्हजें सेकेंड टेस्टिमनी जावन आसा की हांव रोज चिंततालें की हांव ह्या करस्माच्या वेळार सकाळीं उठोन 5:30 वरां मागणें पळयतालें. पूण जायते अडचणी आनी म्हज्या आळश्या वरवीं म्हाका उठोवंक जायनासलें. करस्मेच्या 10वे दिसा एक टेस्टिमनी आयकून, एक चेडवाचें टेस्टिमनी आयकून हांवें डिसायड केलें की हांवूय उठून सकाळीं मागणें करतलें. हांवें म्हाजे मागण्या देवा लागीं समर्पण दिलें की देव तूं म्हाका हेल्प कर सकाळीं 5:30 उठून मागणें करूं. आनी दुसऱ्या दिसातून हांव एवरी डे 5:30 उठून मागणें करूंक स्टार्ट जालें. त्याचे उपरांत हांव म्हजे मागण्यांत एवरी डे देवा लागीं सांगलें की म्हाका एक बरें काम फावो करून दी जो बँकींग रिलेटेड आनी पार्ट टायम आसूंक जाय, सो दॅट हांव म्हजे स्टडीज आनी काम दोनी मॅनेज करूंक जाय. 24 मार्च म्हाका मुखारतून कंपनीच्या मॅनेजरचो कॉल येयलो की त्याने म्हजे रेज्युमे एक ऑनलायन सायटार पळयले आनी सांगलें की त्याच्या कंपनीत फ्रेशर लागून पार्ट टायम जॉब अवेलेबल आसा. हांव दुसऱ्या दीस इंटरव्यूवाक वयचे पयलें हांव देवाक अर्घा दिवन गेलें की थँक्स म्हाका हें काम फावो केल्या पासून. हांव म्हज्या इंटरव्यूवात पास जालें आनी जायते काम म्हाका जाय तशें म्हाका फावो केलें. देवाक हांव अर्घा आनी वाकणता. म्हजे मागणें आयकल्या पासून हांव देवाक काळ जातून
थँक्स म्हणटा आनी ब्रदर प्रकाश आनी त्याच्या एंटायर टीम मेंबराक ही हांव थँक्स म्हणटा आमच्या भावार देवात वाडोवचे लागून. थँक्यू जेसस. प्रेज यू जेसस. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आमच्या मध्ये आसा फादर फ्रँकलिन डिसोजा सिओमग दिएसीस. म्हज्या मोगाचें ह्या जागा खातीर हांवें मागया की दाळारी आमी विसरला ना म्हणून आसतना आमकां आदार दिवच्या ह्या जागाचेर सोमेची भरपूर आशिर्वाद दिवन येवं दी. तांचेर आनी तांच्या पंगडाचेर सोमेची दैवीक सकत वळोवन येवं दी म्हणून आमी मागया. ह्या 10 मिनटां प्रसंगान ती आराधना मुंदरसून व्हरतले. Ergan do caso minha Jesus, roglap do caso minha Jesus. Jesus Cristo dei moga chobao benino, ame deivik kakulticha novenacha disani asam. Aiso dis एप्रिलाची तारीख 4 आयतार आणि आमच्या 3ऱ्या दिसाच्या नोवेना. आज सर भक्तिवंत आणि भावार्थी आत्मे म्हज्या सरची हाड म्हणून आमी देवा लागीं मागुया. मग शोनो आज तुमच्या सांगात वांटून घेवचो नियाळ जावन आसा निर्गमन ग्रंथ आवास्वर 3:7 आणि 9 आणि 10. तशेंच निर्गमन ग्रंथ 16 आवास्वर 11-13. कितें सांगता तें आमी आयकुया. इजिप्तच्या गुलामपणान आसलेल्या इस्रायल प्रजेक देव आपली काकूळट दाखयता. कशी दाखयता आमी हांगा पळोवचें जाल्यार 3रो आवास्वर 7 अशें सांगता. आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां. तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यांक तावून सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोबू हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. आनी 9 इस्रायलीची बोबू आतां म्हाका पावल्या आनी इजिप्तगार तांकां कशे दग दितात म्हूण हांवें पळयलां. आनी तांच्या खातीर तो मैजेक विंचून काडटा. तर आतां ये आनी म्हज्या परजेक इस्रायलीतांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाऱ्या सरसी धाडटा. पळय मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचो मोग, देवाची काकुळट केदी वर्तिगी म्हणून इस्रायल ती जनांग सुमार 400 वर्सां फारावेराच्या हाती कश्टली. पूण देवान तांकां हात सोडलो ना. देवाचे काळीज काकुळटीचे मोगाबरीत काळीज म्हणून हांगा आमकां ह्या बुकान वाचूंक मेळटा. त्या खातीर देव कितें म्हणटा पळया, हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां. तर लोकांचें दळदीरपण देव पळयता. म्हजेंय दळदीरपण, आमच्या कुटुंबाचें दळदीरपण देव पळयता. म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां. तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्या तावून सुटका मेळच्या खातीर तांकां थंय फारावेरायचे सैनीक जावंक पुरो, ते कामाचे जावंक पुरो, ताच्या हातीक सकल आसले जावंक पुरो, ते कश्ट दिताले. आज आमकां थोडे फावटी राजकारबारी चलोवचे कश्ट दितात. क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर कश्ट दितात. आमकां सबार फावटी दगद मेळटा. विविध नोमणींनी आमकां हे कश्ट दगद सोसूंक मेळटा. आनी त्या खातीर देव सांगता तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्या तावून सुटका मेळच्या खातीर तांणी मारली बोबू हांवें आयकल्या. देव आमची बोबू आयकता. देव आमची मागणी आयकता. तर दैवी काकुळटीचे नोवेन एका रितीन आमी देवा लागीं करची बोब जावन आसा. बोब म्हळ्यार आमच्या काळजाचे अत्रेक, काळजाचे मागणे देवा समोर त्या काकुळटीक आमी उलो करचे जावन आसा. ताची काकुळट अगणीत, ताची काकुळट वर्ती आमी उलो करतना तो आमकां आयकता. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. म्हज्या भाव भयणीनो, देवाक म्हजी तुजी दूख कळीत आसा. आमचे ग्राणे तो आयकता. आमची बोब तो आयकता. ह्या दिसांनी म्हजो एक मित्र
तो व्हेंटिलेटरार आसलो, सुमार दीस जावन व्हेंटिलेटरार आसलो. सबार जाण ताच्या खातीर मागताले परगांवांत. आनी म्हज्या भावान म्हाका खबर दिली तो व्हेंटिलेटरांत हांव पाटी आयला. देवाची काकूळ तूं ताचे थंय देवान दाखयली. आनी मोगाचे भाव भयणीनो, आज तोच देव आमची दूख पळयता. त्या खातीर आमी कंगाल जावचे न्ही, निराश जावचे न्ही. आमची दूख आमी ताका समर्पण जेजय. आनी तो देव कितें सांगता, ओळ 9, इस्रायली ताची बोब आतां म्हाका पावल्या आनी इजिप्तकार तांकां कशे दग दितात म्हणून हांवें पळयलां. इजिप्तकार कशे दग दितात. तर आमकां आमच्या बोवारी काम करच्या जाग्यार आमच्या क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर आमकां कशे दग दितात तें देवाक कळीत आसा. तर मग अशें भाव भयणीनो, ह्या नव्यानाच्या दिसांनी दैवीक काकूळ आमच्या वयर देव दिवं दी. कशें थंय इस्रायल जनांगाक सुटका मेळ्ळी, तशीच आमकांय सुटका मेळच्या खातीर आमी बोब मारया. तर आतां तूं ये. देव कोणाक विंचता? मोइशेक विंचता. आनी म्हजे परजेक इस्रायली तांकां इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाराव्या सरशीन धाडटा. हांव तुका फाराव्या सरशीन धाडटा. हांव धाडटा. आय एम सेंडिंग यू. मग भाव भयणीनो, आज आमकां हें मिसांव देवान दिलां. जावं पुरो आमच्या फिरगतीन याजाक रिलिजियोस आसात, पवित्र सभा आसा. ज्याद्वारे ह्या मागण्याचे पंगड आमी कितें करता, आमकां देवाची मजत दिवंक. जावं पुरो हे 9 दिसाचे विशेष नोवेन आमी आसा केलां तें आमकां मजत दिवंक. त्या खातीर तर आतां ये आनी म्हजे परजेक इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाराव्या सरशीन धाडटा. एक मिसांव, स्पश्ट मिसांव आनी तातूंत स्पश्ट दिश्टाव आसा. म्हज्या परजेक सुटका दिवंक हांव धाडटा. धाडसो जावन आसा देव. तो ताच्या कृपेन बरोवन, ताच्या काकुळतीन बरोवन तो धाडटा. म्हज्या भाव भयणीनो, आमी पळयता देवान तांकां कितें केली. इजिप्तांतली भायर हाडली, मात्र न्ही तांकां तांबडो दर्यो उतरोवचे वरें देव करता. त्या तांबड्या दर्यांतल्यान, तांबड्या दर्या मुखार पळया, तांबड्या दर्या बरी समस्या आमच्या मुखार आसता. फूड करूंक आमकां जायनात, उतरोवंक आमकां जायनात, पूण देव तें सुकोवंक शकता. ही विल ड्राय द लँड ऑर द सी, रेड सी. आज आमकां तो कितें करता, तो सुकयता आनी थंय तो आमकां तो वांसयता. ताची काकूळ तूं वर्ती जावन आसा. इस्रायल परजेन देवा वयर शीण उसारलेल्या वेळार सबार फावटी तांणी कंप्लेन केलें, शीण उसारली जाल्यारय देवान तांकां सोडूंक ना. देवान ताच्या अगणित मोगान देव तांकां मन्ना आनी लवे दिता. 16वो अवस्वरो आमी निर्गमान पळोवचो जाल्यार वळू 11 आनी तावन 13. 26 मोइशेक म्हळें, हांवें इस्रायलितांचो शीण आयकला. तांकां अशें सांग, दीस बुडतना तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां दोदोश उंडे खावंक मेळटले. तेन्ना हांव सर्वेस्पर तुमचो देव म्हूण तुमी वळखतल्यात. सांज जातना लवे उबून आयले आनी तांणी तंबाची सगळी सुवात भरली. सकाळीं तंबा भोंवतणी देवाचें धंपण पडलें. पळया मोगाचे भाव भयणीनो, देवाचो मोग, देवाची काकुळतो, दया माया कितली वर्ती. कित्याक त्या लोकांक, कश्टोच्या लोकांक देव कशें विशेष पापान तांकां सोडून हाडटा, तांबडो दर्यो उतरोवचे बरें करता. मात्र न्ही तांकां भुकेल्ल्या वेळार, तानेल्ल्या वेळार त्या कडपातांक उदक दिता. भुकेल्ल्या वेळार तो तांकां कितें दिता, तांकां जेवण दिता, मन्ना दिता, लवे दिता. देवाची काकुळतो निजायकी वर्ती. म्हज्या भाव भयणीनो, आज आमी त्या काकुळतीचो अनुभव सोडया. ही गणिता इस्रायलितांक जाल्ली गणिता एक काणी न्ही, बगार ती जिवी जावन आसा, जिणी जावन आसा. तर आमकांय इस्रायलितांक सुटका दिल्लो देव, आमी सांगता देव अब्राहाम असो, देव इसाक असो, देव जाकोब असो, तो देव म्हजो आनी तुजो. सुटका दिली इस्रायलाक, आमकांय दिता पातकी मनशाक. स्तुती करुया, ताका अर्गां होगळा वाकाणी दिवया, तोय आमकां सुटका दितलो. सर्वेस्पर बाबा, आगणीत काकूळ दारा तुका अर्गां होगळापणी वाखाणी दिता. आयच्या ह्या नोवेनाच्या वेळार विशेष मोपान हें नोवेन आयकुच्या हर एका म्हज्या भाव भावडांचेर तुज्या आशिर्वाद घालत. तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर.
जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या दिसांनी आमी आसा. ते पुनर्जीवनपणाची सकत तांच्या कुडीन काम करूं दी. कशें तुवें मोइजेक विसलोय, आज तुज्या सेवका द्वारीन तूं तांकां संदेश दिते आसाय. पवित्र सभे द्वारी तूं संदेश दिते आसाय. तर देवी काकुळतीचो आयतार आमी आचारसंचा वखता. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमची त्या सावां तूं बेसावांनी बोर. आमच्या कुटुंबाचे मिसांव अभिषेक कर. तांबड्या दर्ये बरी समस्या आसल्यारी, कितेंच नासल्यारी आमकां तूं दिवंक शकताय म्हूण तूं दाखयताय. तुजी सकत आयच्या ह्या नोवेनांत आमचें थंय काम करूं दी. आमची पिडा शेडा अंकर बनपस बंदोड्यो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान निष्क्रिय जावं दी. जेजूच्या अमोलिक रक्ताचे संरक्षण आमकां मेळों दी. ते अमोलिक रगत आमच्या रक्त काणाचे शरीरांचेर हाडांचेर सगळ्या उदका येवच्या वाटेचेर शेणाय जेजू आमकां सुडका दी. आमच्या कुटुंबान दैवीक काकुळतीन बोर, दैवीक मोगान बोर, अंकर बनपस बंदोड्यो विशेष जावन हट गर आनी सर गर्व पयस वचूं दी. आनी आमच्या काळजांनी ती मोवाळाय तुज्या काळजा सारकी आमची काळजां कर जेजू. जेजू बळ्या निकाल त्या काळजाच्या कर म्हज्या काळीज तुज्या काळजा सारकें. आमेन. कशें मोव बिडीनो आयच्या नोवेन आमी करया. हाच्या नोवेन हांव तुमच्या खातीर वाचतलो आनी हाच्या नोवेन असो हांवें उद्देश तुमकां सांगला. आज सर्व भक्तिवंतांक आनी भावार्थी आत्मे म्हजे सरशी हाड म्हणजे देवा सरशी हाड म्हूण आमी मागया. बो काकुळदारा जेजू, तुज्या काकुळतीच्या भंडारात हांव तुजी कृपा हर एकल्याचेर तूं उदंड मापान वत्ताय. घे तूं आमकां तुज्या भोव दयाळ काळजाच्या आश्रयांत आनी ताचे तावन सुकोवन दावोवंक केदींच सोडिनाका. हे आमी मागतांव तुका आसा त्या बापाच्या अद्भुत मोगा मोरिफात, ज्या मोगान तुजें काळीज हक्कान उर्बेन लासता. ससनाच्या बापा, तुज्या पुतान जल्मा हक्कान जोडून घेतलेल्यांचेर दिश्ट घाल. ताच्या दुखा बरीत पाशावां पासोतो तांकां तुजे आशिर्वाद दी आनी तुज्या कळनातलेल्या सडवणेन तांकां वेडो घाल. अशें ते मोगांत कळना जावं वा भावार्थाचे देणे होगडायना जावं. बागार सूर आंजा आनी सांता सांगाता ते तुज्या अपरिमीत काकुळतीची वाखाणणी करूं ससनाच्या ससनाक. आमेन. मी सर्वां सांगाता मेळोन म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. सर्वेस भर तुमचे सोवे आसो, तुमचेय सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. बापो फ्रँकलिन सोजो शोमो गादीसीस म्हज्या खातीर, म्हज्या सुवार्थेच्या मिसावा खातीर मागा. म्हज्या मोगाचेनो अर्थाभरीत प्रसंग दिवन येवक्रिस्तांतय आमकां व्हरून पावयला. आज आमी येवक्रिस्तांत आमचें ध्यान मन दवरया. काकुळदार जेजू आमच्या मदें येवक्रिस्ताच्या उंड्याचेर उपर हजर आसा. कोणाचेरी तो काकुळ देवय नासतना रावचो ना. ताणेंच म्हणलां न्ही की मातेव प्रमाणे शुभ वार्तांत 7व्या वळीन मागा तुमी घेतल्यात. आज आमी मागोवंक हजर जाल्या. ह्या वेळा आमचे कोंत आमी भायर काडया. दैवीक काकुळतीच्या तेर्साद्वारी आज येवक्रिस्तांतल्या जेजू लागीं मागया. जाता जाल्यार 10 मिनटां आमी दिमेर पडोन मागया. वेळा सोम्या तुजी काकूत आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाच्या सान्याचे दिवन येवं दी. कितल्यो भाव भयणी ह्या दिसांनी आमकां पॅटिशनां दिवन आसात की ह्या फाटल्या 2-3 म्हयन्यांतून कोणाची भुरगीं आपले उतार आयकनासतना आवय बापायचे अन्य जातीच्या फ्रेंडशिपान फसोवन आपल्या आवय बापायच्या दोळांतल्या दुखा गळोवन आसात. कितले युवा जाणां वायट संवयन सांपड नासात. कितले गोबायला मध्ये मिसअंडरस्टँडिंग, अनैतिक संबंध, वाईटपण, राग, द्वेष, तंड, मनोभेद, विंगडपण आम्ही समर्पण दिवया त्या जेजूच्या हातान.
दुकाळ तुमच्या दळांतल्यान गळोन आसात, समाधान तुमच्या मोतीन ना. आज तो जेजू ह्या युकरिस्तान हजर आसा. मागया आमच्या खातीर मात्र सगळ्या संवसारान कितल्यो बाबणी आज तुझे प्रॉब्लेम तुका मात्र व्हड म्हूण दिसता आसा. सगळ्या संवसारात तुज्या बरें कितलो लोक कश्टोन आसा. आज जण एकल्या खातीर मागया आमचे प्रॉब्लेम आनी सगळ्या संवसाराचे प्रॉब्लेम समर्पित करून मागया. सांगाता म्हणया सत म्हणता देवाक, सर्वपदवीधर बापाक, सर्गांनी प्रितूम विचार असणारा आणि जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुत्राक, आमच्या सुम्याक, जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे सांभाळलो, अवकार मोरयेंतान जन्मालो, पोंस पिलाताका ताणें कर सोंसले, ताका कुस्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका पेलो, तो मेला मध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलो परतून जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्वपदवीधर देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंयतान जिवे आनी मेल्यांची मनसुबी करतलो. सत म्हणता पवित्र आत्म्या, कथोलिक पवित्र सभी, भक्तांचो एकतार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणांचे जिवीत. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तसे आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यान पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपान बरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रैम ते तू सुदैवान सदैव फादर जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माई, आमा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरण्याच्या वेळार. नमान बरे कृपान बरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रैम ते तू सुदैवान सदैव फादर जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माई, आमा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरण्याच्या वेळार. नमान बरे कृपान बरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रैम ते तू सुदैवान सदैव फादर जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माई, आमा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरण्याच्या वेळार. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सर्वदा आमेन. सांगाता म्हणी आमी वेळार, सासनाच्या बाप्पा हांव तुका भेटयता, तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्यांनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मान देवपण, आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून आज वाचे आमी तिसऱ्या नव्यानांत आमचे सगळे गरजो समर्पित करणं हांगा असले विनंती खातीर मागव्या. आसर भक्तिवंत आनी भावार्थी आत्म्याक म्हजे सरशी हाड. भोव काकुळदारा जेजू, तुज्या काकुळतीच्या भंडारात हांव तुजी कृपा हर एकल्याचेर तूं दंड मापान वत्ताय. घे आमकां तुज्या भोव दयाळ काळजाच्या आश्र्यांत आनी ताचे तावन चुकोवन धांवोवंक केदींच सोडी नाका. हे आमी मागतांव तुका आसा त्या सर्गींच्या बापाच्या अद्भुत मोगा मरिफात, ज्या मोगान तुजे काळीज हक्कान उर्बेन लासता. ससनाच्या बापा, तुज्या पुतान जल्मा हक्कान जोडून घेतलेल्यांचेर दिश्ट घाल. ताच्या दुखा बरीत पाशवां पासत तांकां तुजे आशिर्वाद दी, आनी तुज्या खळानांतल्या रक्षणान तांकां वेडो घाल. अशें ते मोगांत खळाना जावं वा भावार्थाचे देणे होगडायना जावं. बागार सर आंजा आनी सांता सांगाता ते तुज्या अपरिमीत काकुळतीची वाकाणी करूं. ससनाच्या ससनाक आमेन. मागया म्हज्या मोगाचे न्हू पयल्या मिस्तेरांत समर्पण दिव्या. ह्या सगळ्या पॅटिशना खातीर आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला. ह्या जण एकल्या भावभणीची गरजो आमी त्या जेजू मुखार उबारया. पयल्या मिस्तेरान आमी आमच्या सगळ्या कुटुंबां जिवीत आमी जेजू मुखार उबारया. युक्रिस्तांतल्या जेजू हांगा बरोवन दिल्ली सगळे पॅटिशन आमी तुज्या मुखार उबारता. पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजू आज काकूत कर आमच्याले मागूंक सांगल्या भाव भयण्याची. आज कुटुंबां जिवीत आशिर्वादांनी भर. कुटुंबान बेबदेपण, अनिश्काळपण, झगडे, झूज, तंड, मनोभेद, डायवर्स, विंगडपण, स्वार्थ पयस कर जेजू. कुटुंबां जिवीत पवित्रपण पवित्र आत्म्याच्या बळान सक्तें कृपेन देण्यान तूं भर. सर्गीची दैवीक सकत जण एकल्यांच्या कुटुंबान वळोन येवं दी म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. प्रत्येक थरान आज मागया आमी सगळीं कुटुंबां तुमच्या कुटुंबान कितें प्रॉब्लेम आसा हे समर्पित कर मागया वेळार.
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची गोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपणापासून या दुसऱ्या मिस्तेरांत आमी समर्पण दिवया. समर सगळ्या युवा जाणांक तरणाट्यांक भुरग्यांक सुमेच्या समर्पण दिवया. कितले भुरगे पिडेन आसात, कितले तरणाटे वायट संवेन सांपडून आसात, काम ना, फुडार तांचो अर्दाक रावला, कितें करचें म्हण कळत देदोस्पर जालात. आज मागीर कन्फ्युजन जाला. सगळ्या युवा जाणांक आमी सुमेच्या समर्पण दिवया. मागया कितल्या लोकांची एग्जामी आसात, 10वी 12वी ल्हान भुरग्यांची एग्जामी आसात. सोम्या जाणवायन तांकां बोर, पवित्र आत्म्याच्या बळान सक्तें कृपेन देण्यान तूं बोर. सोम्या जेजू प्रत्येक तरां तुजी कृपा सगळ्या युवा जाणांच्या वळोन येवन दी. अन्य जातीच्या फ्रेंडशिपान सांपडन आज पदकाक सांपडन अशें आवय बापाय दुखायन अशें तांची काळजां मना मोवाळ आय म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव आमची मरिफात आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव आमची मरिफात आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव आमची मरिफात आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची गोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपणापासून मागया वेळा तिसरो मिस्तेर आमी समर्पण दिवया. सोम्याची काकू देवून दी सगळ्या संसारात विस्तारल्या पिडेवंताचेर. कितली बाबणी आज व्हायरस कोरोना म्हणल्यार व्हायरस सांपडून आसात, लास्ट स्टेजीर आसात, स्वास काडूंक जायना, कोणाच रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयला, भियोन आसात, कावच्योन आसात. मागया जणकल्या बाबण्या ती सोम्या जेजू आमच्याले कितल्या लोकांनी मागोंक सांगला. सोम्या जेजू संवसारांत आसता सगळ्या कोविड पिडेस्तां खातीर आमी समर्पित आहोत. जेजू तुझ्या रक्तान तांकां नितळ कर. कोणा रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयला, व्हेंटिलेटर आसा, लास्ट स्टेजीर आसात, तांची काकूत कर. तुझ्या रक्तान नितळ कर. जेजू अजूनय कितले लोक नानाच्या पिड्यान सांपडून आसा, हॉस्पिटल वचून भियोन आसा. जेजू मागता हांव सोम्या तुजी काकू तांचे देवय. सोम्या प्रत्येक तरान किडनी, लिव्हर, कॅन्सर जायत्या नमनमनाचे पिडेन सांपडल्या. तुझ्या भुरग्यांक दाय दाखय. तूं रक्तान नितळ कर. जेजू तुझी दैवीक सकत येवकरची पदवी सगळ्या पिडेवंताच्या वळोन येवन दिया वेळार सोम्या जेजू काकूत कर म्हणून तुयेले परतून मागता. दोनी हात आमचे वयर उबारया. सगळ्या पिडेस्तांक समयच्या समर्पया. तुमकां खंयची पिडा आसा जेजूच्या हातान समर्पण दिव्या वेळार मागया. सोमेची दैवीक गुण जावची सकत या वेळा रिसीव करा. या वेळा सोमेची सकत या वेळा अनुभव करया आणि सोमेची काकूत आमी तोंड दुखते कारण मागया वेळा सोमेची काकुतीद्वारे आमकां बरेपण लाभून दिवन मागुया.
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या आमच्या सुमी सुमी आणि आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची गोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपणापासून आम्ही मागया नाना रीतीच्या सवयीत एडिक्शन जाल्ल्या भाव भयणाक आमी समर्पण दिवया. बेबतेपण, प्रत्येक तरां ड्रग्स, गांजा, अनिश्काळपण, प्रद्वारपण, प्रत्येक तरां नाका जाल्ल्या सवय एडिक्शन जाल्ल्या हर एकल्या भाव भयणाची काकूत कर. जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर. आज काकूत कर. प्रत्येक तरान मागता कितलो पयशाची समस्या आसा, कितले लोक रिणार आसात, कोणाकी दिल्ले पयशे पाटी मेळनासतना जांफरो मोस केला जांफरो हे जेजू काकूत कर. ते पयशे तांकां पाटी मेळाशे. कोणें जागो विकूंक चिंतला, घरदार विकूंक चिंतला, तांकां बरी रेट मेळना. कोणें जेजू आज लॉन आसा, रीण फारीक करूंक जायना. कितले लोकांक काम ना जेजू, कामाच्या समस्या आसा म्हणजे जेजू. आज म्हणजे जेजू काम केल्यार फावत तो पाग मेळना. हे सुम्या जेजू आज तांच्या बॉसाक काम करच्या सुवात्यो आमी तुज्या मुखार उबारता. सुम्या जेजू आज मागता म्हणजे जेजू कितले लँडांत आज प्रॉब्लेम आसा म्हणजे जेजू आमी समर्पिता जेजू त्या भाव भयणाक. कितल्या कुटुंबांत समाधान ना, घरांत शांती ना, आज सगळे घराबे आशिर्वादीत कर. तुझ्या बेसांवांनी बरो आमचे मागून सगळे पेटिशनां, कोणाचो बिझनेस डावन जाला, हाताखाली कामां जायनात, हे सगळे प्रॉब्लेम तुज्या हातान समर्पित करन आमी तुझ्या लागीं परतून मागता. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. सांग प्रत्येक तरान मागया वेळार या गायनाद्वारे आमी सांगता म्हणया. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंडारा जेजू क्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या बारीकपणापासून मागया म्हज्या मोगाचेनू ह्या वेळार मागया आमच्या बाप साहेबा खातीर बरी भलायकी तांकां फाव जावच्या खातीर मागया सगळ्या कार्डिनलां खातीर ताणें हातागेले मिसांव काम पोंता पावूंक तांकां कृपा मेळच्या खातीर जैत मेळच्या खातीर बरी भलायकी तांकां लाभच्या खातीर सगळ्या भिस्पां खातीर मागया आमी. सोम्याची दैवीक सकत तांचेर वळोन येवच्या खातीर हर एक घडी तो जेजू तांकां वाट दाखोवन दी, बऱ्या भलायकेन तांकां दवरूं दी. सगळ्या संवसारांतल्या ह्या जागां खातीर मागया. तांचे मिसांव कामांत तांकां जैत मेळच्या खातीर मागया. मागया सगळ्या धर्म भयण्यां खातीर मागया. पवित्र दैवीक सकत तांच्या जिवितार वळोन येवच्या खातीर सोम्याची सेवा करता आसतना खंयचे निरासपण तांकां भोगाना जावच्या खातीर मागया. आमचेले मागोवन जाल्यार जण एकल्या भाव भयण्यां खातीर तुमच्याच फिरगेसच्या ह्या जागाक तुमी समर्पण दिया. तुमच्या फिरगेसच्या धर्म भयण्यांक तुमी समर्पित करून मागया. तुमच्या कुटुंबात कोण ह्या जागा आसा धर्म भयणी आसा तांकां समर्पित करून मागया. आयच्या दिसा
सोम्याची दैवीक सकत तांच्या वळून येऊन दी आमचे ते कोणे सगळे माग म्हणला ह्या जण एकल्या भाव भयण्या सोम्याच्या ते समर्पण दिव्या तिसऱ्या नव्यानात सोम्याची दैवीक खाकूत आम्ही जण एकली अनुभव करूया पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या लागीं आमी आसता आसतना ताका अनुभव करया ताका स्वीकार करया ताका आराधन करन सांगाता गायनाद्वारे म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता म्हारा काकूत आमची कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता म्हारा काकूत आमची कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता म्हारा काकूत आमची कर म्हज्या मोगाचेनो या तिसऱ्या दिसाच्या नव्यानान अर्था बरी तुम्ही भाग घेतल्यात चड आनी चड तुमकां देव बरें करूं प्रत्येक थरान आयच्या बागी फेस्ताचो शुभाशय हांव तुमकां जण एकल्यांक पाठयता तशेंच विश यू हॅपी इस्टर पुनर्जीवन जाल्ल्या सुम्याची सगत जवणिकली आज अनुभव करया सगळे आमी दिमी घालया म्हज्या मोगाचेनो तुमची खंयची पेटिशन आसा आमकां धाडा आमी कंटिन्यू मागता जाता तितलो वेळ ह्या दिसांनी दैवीक काकूतचो तेर्स करा तशेंच आस्तावन 50 दिसां मागीर फेंतेकोस्ताची पाराब सुरू जाता फेंतेकोस्त आस्तावन 50 दीस म्हज्या मोगा तशेंच आस्तावन जेजू कशे जिवंत उठलो त्या फोंडांतावन हर एक दिसा तो एक एकल्याक भेटला तुम्ही शुभ व्हरता आज फाल्यां परवा
सगळं हप्त्याची शुभ वार्ता वाचली वयता तुमकां कळटा सदांच सकाळी तो जेजू म्हाका आनी तुका मेळोवंक येता आमी जाता तितली भाव भयणी एक दिसा आराधना भाग घेवया पुनर्जीवन जाल्यार जेजूक आमी मेळया आमची तकली आमी बागोवन आमी नमस्कार करून ताचो आशिर्वाद आमी जावन घेवया Guli boro tu am so shelia mogan koso paso soro labon so वय सोम्या Nithar तुझ्या आशीर्वादाने vukasar आमकां बोल shishabi सोम्या तुझ्या बेसावांनी आमकां बोल तुझ्या कृपेन आमकां बोल येवकरिस्तांतल्या जेजू तुजी दैवीक सकत आमचे वळोन येवं दी आमची काकूत कर जेजू दया दाखय नमस्कार करता हांव तुका आराधन करता हांव जेजू सोडवण दारा जेजू वंदीत हांव तुका खालत्या बोळ्या थैंक यू जीसस जेजू प्रेज यू जीसस महिमा तुका राया स्तुती तुका राया वगळप तुका जेजू पदवी तुका जेजू बोऱ्या गोवळ्या जेजू वंदीत हांव तुका प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो आमच्या मध्ये आसलो फादर फ्रँकलिन डिसोजा काळजात हांव तांकां देव बरें करूं म्हणया फालांच्या दिसा सोमाराचे 5:30 आराधनाक आसतलो फादर पिवूस डिसोजा परत मागया म्हज्या मग जाय तो लिंक फॉरवर्ड करा परत्यान तुमकां तुमच्या कुटुंबाच्या सहसन्यांक तुमच्या सैरेदारांक बागी फेस्त आमी जण एकले मागता